इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. जुदा आणि जेरुसलेमाविशीं आमोसाच्या पुता इसायान देखले दृश्य. अंतिम दिसांनी अशें घडतलें. सर्वेस्पराच्या मंदिर असो पर्वत अत्युन्नत पर्वत कसो स्थापित जातलो आणि सगळ्या दोंगरा वयर उंच उबारलेलो आसतलो. सगळी राष्ट्रां ताचेशी वाळून येतली. जायत्यो परजा ताचेशी येवन म्हणटाल्यो, येया सर्वेस्पराच्या पर्वतार चडोया, जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचोया. तो आपलो वाटो आमकां शिकयतलो आनी आमी ताच्या वाट्यांनी चलोंक पावतल्या. कित्याक सियोनातावन धर्मशास्त्र भायर सरतले आनी जेरुसलेमातावन सर्वेस्पराचे उतार. राष्ट्रांमध्ये तो न्याय करतलो आनी जायत्या परजांक नीत करून दितलो. ती आपल्यो थालवारी मोडून नांगर करतली आनी आपले भाले मोडून खैत्यो करतली. एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली थालवार उबारचे ना. ह्या फुडें झुजाची तयारी कोणूच करचो ना. जाकोबाच्या घराण्या ये सर्वेस्पराच्या उजवाडांत आमी चलोया. देवाचे उतार हे. सांत पावलान रोमाकारांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. हें सर्व चिंतना कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हूण तुमी जाणासाया. आमी न्हिदेंतली उठचो वेळ जालो. आमचे थारान आमी सतमानूंक सुरू करतना आसलेले ताचे प्रास चड आतां लागीं आसा. रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेंवसो जालो. देखून आमी काळोखांतल्या खांबांक फाट करया आनी उजवाडाची झुजां खावच्या नेस्या. आमचे साल समकन दिसा उजवाडाची येतल्या जनांक सहजल्ले जावन आसो. पोटार्दपण वा बेबदेपण, खांबाचार वा बास्कळपण, झगडी वा मोसोर आमकां नाका. सोम्या जेजू क्रिस्ताकच तुमचे झुजां खावचे कशें नेसा आनी कुडीच्या ओडण्याक दादोशी करची चिंता ह्या फुडा सोडन सोडा. देवाचे उतार हे. सा मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. जशें नोयेच्या काळार घडलें तशेंच मनशापूत येतलो त्या काळारी घडतले. जशें पुर्तुगालाच्या आदल्या दिसांनी नोये थारवांत रिगलो तो दीस पर्यान लोक खातालो आनी पियेतलो, लग्न जातालो आनी लग्न कर्ण दितालो. आनी पुर्तुगाल येवन ते सक्कड वाळून वसासर तांकां कळीत जावंक ना. तशेंच मनशापूत येतलो त्या वेळारी घडतले. तेदवा शेतांत आसलेल्या दोग दादल्या मदल्या एकल्याक व्हरताले आनी एकल्याक सोडतले. दांत्यार दोळूंक बसलेल्या दोगी स्त्रिया मदले एकलेक व्हरतले आनी एकलेक सोडतले. देखून तुमी जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो ते तुमी नेनांत. उगडास दवरा. चोर अमक्याच वेळार येतलो म्हूण घरचो धनी जाणा आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपले घर फोडून नागोवंक तो सोडतो ना. देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशापूत येतलो. देवाचे उतार हे.